आज आम्ही परवरी जमल्या एक सगळे आमचे JCB वाले आसा पळय म्हणजे त्रिपुरान JCB सावथाचे सॉरी नॉर्थाचे JCB वाले आणि तांकां एक इशू आयलो की डिझल वाडल्या उपरांत टेंटेटिव्ह रेटी वाडच्यो पडल्यो कित्याक डिझल रेट म्हणजे दिसान दीस वाडपाक लागली 1 रुपया 5 रुपया 2 रुपया आज 9 रुपयाचेर पावले सो तांकां खंय तरी सस्टेन जायना जालें सगळें आमकां JCB वाल्यांक म्हणून आमी रेट वाडोवपाची आज थारायली कित्याक आमी काय ती दिसाक डिझल वाडटा तशी 1 रुपया 5 रुपया वाडोवंक शकना इतले दीस आमी रावल्या उपरांत आमकां कळ्ळें की डिझल आतां चडूच वाडला थोडे तेंप आमी सोंसपाचे 1-2 दिसा खातीर सोंसले पूण आतां हें आमच्या कंट्रोला भायर गेला डिझल वाडले हाचो अर्थ डिझलूच वाडला अशें न्ही तर तातूंत सगळे स्पेर पार्ट मागीर बाकीचोय खर्च वाडलो ट्रान्सपोर्ट वाडलो सगळें वाडलें त्या प्रमाण आज आमकां तांकां डिसिजन घेवचें पडलें तांणी म्हाका आपयलो कशें कितें केलें बरें काय म्हणून सो तांणी विचार केलो ताजेर म्हणजे कितलें वाडला डिझल त्या हिशोबान तांच्यांनी आज एक JCBची रेट फिक्स केल्या ती रेट तांणी अशी ठरयल्या की JCBची पर आवर बकेट रेट आसा पळय ती 1300 रुपया आनी ब्रेकराची रेट 1500 रुपया ठरयल्या आनी ताज्या उपरांत तांचो धाकटो ट्रक आसतलो 5 मिटराचो ताची तांच्यांनी रेट ठरयल्या 7000 रुपया आनी 10 क्युबिक मिटराचो ट्रक आसतलो ताची रेट 10,000 रुपया पर डे विथ डिझल सगळें तांचें अशें धरून ती ठरयल्या आतां ही रेट वाडोवपाचें कारण डिझल वाडल्या म्हणून सगळ्यांक वाडोवची पडल्या आनी ताणें रिक्वेस्ट केला सगळ्यांक की कोणें ह्या रेटी सकयल चलोवचें न्ही अशें चलयल्या कारणान सगळ्यांकूच नुकसाण जावपाचे चान्सीस आसा आनी अशें जर कोण करतना दिसलो जाल्यार ते ताजेर एक्शन घेवपाचें सगळ्यांनी ठरयल्लें आसा सो जाका जें समजलां ताणें आनीक वाद न करता ते रेटीन चलोवची मशिनां आनी सगळ्यांनी एग्री जाल्या म्हणूनच ही रेट फिक्स जाल्ली आसा सो ताज्या फुडें कोणें डिस्प्यूट करचो न्ही अशें आशा म्हणजे आमी आशा धरयता म्हजें नांव सिराज विनायक अशोक आमची JCB आहा आनी म्हाजे सगळे फ्रेंड सर्कलाचे JCB आहा सगळे आमचे नॉर्थ सावथ गांवाचे आतां जाला कितें डिझल वाडला ऑपरेटराचो पेमेंट वाडला मागीर ऑयल टायर सगळें वाडले आनी आमच्यो ज्यो रेटी आहा पळय 5-10 वर्सां थंयच आहा म्हणजे प्रेसिडेंटान सांगला त्या प्रमाणे पण आमी आतां सगळे जाण गोंयचे सगळे आमी ओनर एक जाले आनी एक रेट फायनल केले ब्रेकर आसा पळय फातर फोडपाक ताका 1500 रुपया आनी बकेट आहा पळय बकेटाक ते माती बिती काडटा ते ताका आमी 1300 रुपया रेट फायनल केले ही जी रेट आसा पळय आमी एकट्यानी न्हू कांय ना म्हणून आमचे नॉर्थ गोवा सावथ गोवा सगळे JCB ओनर्स सगळे एक जावन रेट फायनल केले ही आमची सेकंड मिटींग जाली आनी ही रेट आमी चालू केली ऑलरेडी आमचे बरे मागपे जे कस्टमर आसा तेंच्यांनी आमकां रेट दिली सुद्दां हांव सगळ्या JCB ओनर आनी कोण येवंक ना बीन तांकां सांगता हीच रेट दवरया हे रेटी भायर कोण चलोवचो ना चलयत जाल्यार सगळ्याक एकट्याक चलयल्यार सगळ्याक त्रास जातलो त्या खातीर सगळ्यांनी डिसिजन घेतला कोणाकूच चलोवंक दिवपाचो ना आनी कोणाक जर चलयतना सांबाळलो जाल्यार ताका आमी एक तर मशीन आमी चलोवंक दिवचें ना रस्त्यार आनी ताका आमी आमचे एसोसिएशनांनी घेवचें ना हें फायनल केलां आतां हय आमी आमचे